These are Goa's world famous Mankurad mango varieties. In fact, I see only one variety here. There are many varieties of Mankurad mangoes. Mankuradaचे खूप varieties असतात. Small variety, medium variety, large variety, and maybe some extra large variety depending on the size and the weight also. Now most of these are above 150 to 200 grams. I have not tasted them. Somebody gifted them, a well-wisher, I thank him. And he may not know that I am recording these videos for public knowledge and education, because there are very few in Goa who have done the cultural history, who have studied the cultural history and the scientific aspects of mango varieties in Goa, and also as an Indologist. सो हें आतां सांगपाचें कारण की हो मानकुराद आंबो आसा तो इतलो लोकप्रिय जावपाचें कारण पयलीं म्हणजे ताका येता तो वास, तो मानकुरादाचोच वास आसपाक जाय. दुसरो म्हणटा तो ताजो रंग, तो मानकुरादाचोच रंग आसपाक जाय. तिसरो म्हणटा तो ताजो आकार, तो मानकुरादाच्याच भशेन ताजो आकार मातसो गोल कसो, सामकोच लांबट न्ही, सामको जाडो हें ओबड दोबड न्ही, अशा तरेचो आसूंक जाय तो. म्हणजे सुंदर अशा तरेचो आकार आसता, आंब्याचोच कसो आकार आसता तोच मानकुराद. खुबशे हायब्रीड आंबे वांकडे तिकडे दिसतात, कांय तुमकां विचित्रच दिसतात. कोयतो आंबो बी तसले आमकां, बिशप आंबो तर सारको म्हणजे कॅनन बॉल कसो दिसता, व्हडलो तोपेचो गुळो कसो. तसो मानकुराद न्ही. मानकुरादाक एक शिस्त आसा, आनी मानकुरादाक एक रंग आसा, आनी मानकुरादाक एक टेक्स्चर आसा. टेक्स्चर म्हणजे आतां हें मानकुरादाक अशें हात लायतकीच आमकां कळटा हें टेक्स्चर ताजें कशें आसा तें. हे लाशे पडल्यात ताजें कारण तें दीक पडटा आनी तो मागीर तो सुकता ताजेर, आनीक तो डिसीज फायट करता आसतना तो ताजो रोग न्ही. खुबदां फंगल हाका लागूनय, इन्फेक्शनाक लागून अशा तरेचे चट्टे कशे तुमकां मानकुरादाचेर दिसतले, ते हवामानाक लागून जाता. पूण त्याच बरोबर सामको निरोगी, किंवा जो आमी हें म्हणटात की हांव काडना आतां हो घट्ट बसयला, हो जो आंबो आसा तो तुमी पळयात कसो चकचकता तो. तर हो चकचकता तसलो आंबो मेळप म्हणटा तो सारको कठीण असो, सामको सुंदर. आनी हो ऑर्गेनीक पद्दतीन केला म्हणून कळटा, कित्याक ताजेर कसलेंच वखद मारूंक ना, हेंय आमी लक्षांत घेवपाक जाय.